पवित्र त्रित्वेची नावी आमी सोगलीं ह्या वेळार हे पवित्र सुवातेर एकठांय जाल्या. पवित्र आत्म्याच्या मोगांत जेजू सोवे वेळ सारूंक ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्ल्यांक तुमकां सोगल्यांक कुरपेन बोल्लोलो येवकार. ह्या वेळार आमी सोगलीं भावार्थान परम संस्कारा मुखार हाजीर आसाव. जेजूचें दैवीक आसणें आमी भोगूंक आयल्या. आमची काळजां आमी जेजूक उबारुया. आमची काळजां जेजूक बिराड करूंक आमी आयतीं दवरुया. मोगाल जेजू, बापाचे कुशेक पाळो दिवन तूं ह्या संवसारांत आयलोय. एका गरीब गोरवाच्या गोट्यान तुवें जल्म घेतलोय. बापाचो मोग उगडापो करून आनी मोगाची आज्ञा दिवन मोगान आनी एकवटान जियेवंक तुवें आमकां शिकयलें. तुजो वावर ह्या संवसारान शार्ती पावोवन बापाशी परत वेचे आदीं मोगाच्या आनी एकचाराच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलोय. ह्याच संस्कारा वरवीं तूं आमचें मोदें सदांच जिवन मोगान आनी एकचारान जिवंक तूं आमकां आपयताय. ह्या तुज्या वर्त्या मोगा पासत आमी तुका आर्गां दिता. ह्या वेळार आमी तुजें आसणें आमचें मोदें मानून घेता आनी व्हडा भावार्थान तुजे मुखार सासणांगी पडून नमस्कार करता. सोगलीं खालतिकायेन आमची मान बागोवन जेजूक नमस्कार करुया. ह्या वेळार गीत आमी गावुया A35 तुजे सोरशी आयल्या दोनया. तुजी सोरशी आयल्या दोनया मोजो तुजी
गरज आमची तुजी चडशी आयल्या दोन्या भोबूंक तुका मोहिमा मोहिमार्गा घाल तूं नोदोर देवा तुजी सोमेस्तांचेर काकलुदीची घाल तूं नोदोर देवा तुजी सोमेस्तांचेर काकलुदीची तुजी चडशी आयल्या दोन्या तुजी आदीन करूंक आमकां घे तूं आमकां तुज्या हातान आनी गोड दवर तुज्या गोपान घे तूं आमकां तुज्या हातान आनी गोड दवर तुज्या गोपान. देवान आमचे पासत व्हड व्हड वस्तू केल्यात. ह्या वेळार उपकारी मोनान आमी देवाचे उपकार आठोवया. सर्व बरेपणाचो उगडास करुया. देवाची तुस्त व्हडल्यान आमी सोबे माजार करुया. दर एके वाखाणणे फाटल्यान आमचो जबाब आमी गावून करुया. बापा तुका अर्घा दितां तुज्या मोगा गायोन करतां. हो सोबीत सुंदर संवसार रचून वेगवेगळ्या झाडां पेडांनी मोनजातींनी आनी हेर सोबीत वस्तूंनी निटयल्याय म्हूण आमी तुका अर्घां दिता बापा. जबाब बापा तुका अर्घां दितां तुज्या मोगा गायोन करतां. आमकां सगल्यांक तुवें जिवीत दिलां. आमची मोगान तूं राखण करताय म्हूण आमी तुका वाखाणटाव देवा. बापा तुका अर्घां दितां तुज्या मोगा गायोन करतां.
आमकां सगल्यांक मोगाची आनी समजिकायेची कुटुंबां फावो केल्यांत आनी हे वरवीं तुजो मोग अदीक खोलायेन चाकूंक तूं आमकां सोयेक फावो करताय म्हूण आमी तुका दिनवासतांव बापा. बापा तुका अर्गां दितांव तुज्या मोगाक गायोन करतांव. ओत्मीक वाटेन आमी वाडोवंक बरे गवळी तुवें आमकां फावो केल्यात, जे सदांच तयार ओत्मीक वाटेन आमचो परामोस करूंक. ह्या तुज्या देण्या पासत आमी तुका आर्गां दितांव बापा. बापा तुका आर्गां दितांव तुज्या मोगाक गायोन करतांव. जिविताच्या दर एका पावलार पवित्र संस्कारा उदेशी तूं आमकां कुरपेन व्हरताय आनी आमचें जिवीत अर्थाबरीत करताय म्हूण आमी तुका आर्गां दितांव बापा. बापा तुका आर्गां दितांव तुज्या मोगाक गायोन करतांव. वेगवेगळ्या आडकुळींक मोडा तुफानाक फुडो करूंक तूं आमकां आदार दिताय आनी हेच उदेशी आमकां राखताय आनी सांबाळटाय म्हूण आमी तुका दिनवासतांव बापा. बापा तुका आर्गां दितांव तुज्या मोगाक गायोन करतांव. जो मनीस व्हडल्या ताळ्यान गावून देवाची वाखाणणी करता तो दुपेट देवाक वाखाणटा. दर एकल्याचेर देवाची केरीत बरेपणां आमचेर आसात. तर ह्या वेळार परत एकदां आमी देवाक दिनवासुया. गीत गावुया E12 तुझे उपकार दोनिया कशे बाडयतले हांव. तुजी बरेपणां कशी नियाल दे
तुझे उपकार दोनिया कशे बाडूय देल्या स्वर्गानी संसार ही तुझी नवला चंद्रानी सूर्या उजवाडाची मोत्या दांशुरातानी तुवें आमकां दिल्या सासणाच्या सासणा गायता तुझी मोहिमा तुझी बरेपणा कशी नियाळटल्या तुझो गणित मोग कसो म्हूण मेजतेल्या तुझी पदवी मोहिमा कशी पळयतेल्या तुझे उपकार दोनिया कशे बाडूय देल्या. पवित्र पुस्तक जावन आसा देवाच्या मोगाची आमकां एक खुणा. देव आपलो सगलो मोग ह्या पवित्र पुस्तकांतल्यान उक्तो करता. तर होच मोग अनुभवूंक ह्या वेळार चितान आमी देवाचें उतर आयकुया. सगलीं उबी रावया. जुआवान बरयलोली जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. हांव बापा कडसून तुमचेशी एक शारोती पाठयतलो. तो बापासून निपजता आनी देवा संबंदी सोत उगडापें करता तो आत्मो. तो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो. आनी सुरवातेक तावन तुमी म्हजे सांगाती आसात देखून तुमी म्हजे साक्षी जातल्यात. तुमचो भावार्थ धवधळना जावंक हें हांवें तुमकां सांगलां. देवाचें उतर हें. The smallest seed of faith is better than the largest fruit of happiness. अशी इंग्लिशींतल्यान एक म्हणणी आसा. भावार्थ आमच्या जिवितांत निबेल गरजेचो. दिसाचे दर एके घडयेक वादळ मोड उप्रासता तेन्ना आमच्या भावार्थाची तपासणी जाता. आदल्या कोरारांत आमकां तरेकवार भावार्थाचे मनीस दिसून येतात. अब्राहम आपल्या पुताक इजाकाक हाका वेदीचेर उबारूंक देवाच्या उतरा प्रमाणे
ताका उंच दोंगरार व्हरता. देव अब्रामाचो भावार तपासता आनी आखेरेक ताच्या पुताक कांयच वायट करिनाका म्हूण सांगता. जॉब हाणें आपल्या सगळ्या जिवितांत सदांच देवाचेर भावार दवरलो. ताच्या जिवितांत सगळेंच दूख आनी संकोश्ट आयले तेन्ना ताणें आपलो भावार्थ सांडूंक ना. तशेंच आमकां जायते प्रवादी मेळटात जाणीं आपलो भावार्थ देवाचेर दवरून तरेकवार आडखळ्यांक फुडो केलो आनी तांचेर जोयत व्हरून ते जिवितांत येशवंत जाले. आमच्या जिवितांत जायते कुरीस आमकां उखलचे पडटात आनी हे कुरीस उखलता आसतना मनशा सोयबान आमी देवाचेर शीण करूंक लागता. आमचो भावार्थ त्या आडखळींच्या वेळार सगळोच घुस्पता आनी आमी देवाचेर गुणगुणूंक पावता. कितेंय आमच्या जिवितांत वायट जालें जाल्यार देवूच गुन्यांवकारी म्हूण आमी सोत मानता. खरेंच देव आसा काय हो प्रश्न आमच्या मनांत रीग घेता. पवित्र पुस्तकांत आमकां अशीं उतरां मेळटात. सांसवाच्या बियां इतलो आमकां भावार्थ आसल्यार व्हड व्हड वस्तू आमी देखूंक पावतल्यात. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयल्यार जेजू आपल्या शिसांक एक शारोती बासायतलो म्हूण सांगता. हो शारोती जावन आसा पवित्र आत्मो. जेजू खुर्सार मेल्या उपरांत शीस सोगले भियेल्ले आनी लिपून भोंवताले. तांच्या जिविताचो अर्थ सोंपलोल्या परी तांकां दिसताले. पूण जेन्ना पवित्र आत्मो तांचेर देंवता तेन्ना ते एके वेगळेच उर्बेन भरतात. तांचो भावार्थ आनिकूय गोट जाता आनी जेजूक परगटूंक ते भियेनासतना संवसाराच्या चारूय कोणशांनी वेतात. आमच्या भावार्थाची तपासणी जाता तेन्ना आमी सदांच सोम्याचेर भावार दवरून आमची फुडलीं पावलां मारूंक आमी गरज. जशे परी लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आवेसवोर सोत्रा हातून धर्मदूत जेजूक म्हणटात, आमचो भावार्थ वाडय. तशींच आमी जेजू लागीं आमचो भावार्थ वाडय म्हूण ह्या वेळार मागुया.
ह्या वेळार कांय मागणी आमी बापाक उबारुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी सगल्या याज्ञिकांनी माद्रींनी आनी म्हत्वाची बाबा भयणांनी आपल्या बागिवोन जिविताची देखीन पवित्र सोबेक बरे देखीवोंद उदाहरणां जावंक पावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. क्रिस्ती जिविताची यात्रा चलतना परदेशांक भायर आयलोल्यांक कातोलीक न्हय त्या क्रिस्तावांक आनी हेर धर्माच्या मनशांक आमचो मोग आनी दया दाखोवन खरो एकचार सांबाळूंक आमकां सगल्यांक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. आमच्या देशांत कातोलीक भावार्थाच्या मनशांक खूब त्रास आनी कोश्ट सोंसचे पडटात. कातोलीक भावार्थांचेर आक्रमण जाता. ह्या वेळार ह्या आमच्या बाबा भयणांचो भावार्थ जेजूचेर आनीकूय घोट उरूंक आनी हे कोश्ट सोंसूंक तांकां बळ फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. आमच्या वाड्यांत आनी शेजाऱ्याक उपरासलोल्या प्रश्नांक आनी आडकुळींक आमी फुडो करून आमकां कितें एकठांयता ताचेर आमचें लक्ष आसूंक आनी ह्या वरवीं समुदायीक मन आमच्या वाड्यांत निर्माण करूंक बापाची मजत आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. पिडेंत आसलोल्या आमच्या बाबा भयणांक तशेंच गरजे आदाराक सांपडलोल्यांक आमी सदांच आमचो आदार फावो करूंक आयती रावूंक आमचें मन उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. ह्या वेळार सगळीं दिमी घालुया आनी जेजून शिकयलोले मागणें उचारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.